दिवचल वाळशी नव्या बायपासाचेर पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको परतून सुरू जाल्या। बायपास सुरू जावन फकत 1 वर्स जाला, पूण लोकांच्या जिवाक भय निर्माण जाला। येरादारी करप्यांक केन्ना थाकाय मेळटली? हो प्रस्न पडटलो जाग्यार? आयकात थळाव्यांची तिडक। दिवचल बायपासार भूस्खलनाक लागून सुरक्षेविशीं प्रस्न उप्रासल्यात। ह्या बायपासाचें उक्तावण गेल्या वर्सा जाल्लें आनी परत परत लँडस्लायड जावपाचो धोको निर्माण जाला। उटंगराच्या पावसाक लागून ह्या वाठारांत पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको घडिल्ल्यान प्रवाशां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या। लोक आतां बांदकामाचेर प्रस्न उबारपाक लागल्यात। योग्य सुरक्षा उपाय वा कसलीच देखरेख दवरून ते बांदिल्ले नासूं येता, अशेंय थळाव्यांनी मत मांडलां। हो जो रोड आसा पळय, हो नवीन रोड घातला आसा, नवीन रोड कटिंग केल्लें आसा पळय, ते खूब म्हणजे चुकीचे पद्दतीचे आसा। तुम्ही पयल्यार तुम्ही फुडें पयल्यार भितर आसा आनी हे एकदम सारके रोडाक तेंकून आसा आनी स्लँटींग अशें एक्चुअली ते अशें जावंक जाय आसलें, स्लँटींग आसा आनी हे आज हे जे दर कोसळ्ळा पळय ती फक्त हे रेलिंग आसा म्हणून हे उरलेलें आसा। ना जाल्यार कोणाचें तरी कितें आसा हांगा आतां प्रवास खूब जण करता आनी खास करून स्कूटर बी आसा सारकी तेंकून वता। ताका लागून हांव सरकाराक विनंती करता की हाचेर बेगिनात बेगीन तोडगो काडचो। कित्याक सांग आज तुमच्या पयलें लक्षांत येतलें, तुमी थंयच्यान पळयत जाल्यार ते भायर सामके भितर आसा आनी हो इतलो स्ट्रेच आसा तो सारको अगदी तेंकोन आसा, रस्त्याक तेंकोन आसा। खरें म्हणजे तो आनीक 1-2 मिटर तरी भितर वचूंक जाय आसलो आनी हे आतां आसा पळय हे म्हाका आसा आनी म्हाका ह्या पावसान फुडें ते चालूच जातलें। कित्याक सांग एकदां एक बेग गेली की मागीर ताचेर सपोर्टींग आसा तें सगळें जावतलें सकयल आनी तातूंत कोण आमचे लोकांक लुकसाण जावचें न्ही म्हणून बेगीन कारवाय करपाक। 1 वर्स पयलीं म्हणजे पयल्याच पावसाक ते कोसळ्ळे आसा आनी आतां ते जे वॉल बांदपाक स्टार्ट केल्ली आसा तशेंच हे बाकीचो स्ट्रेच आसा तो त्या स्ट्रेचूय म्हाका 1 मिटर 2 मिटर तरी भितर वचूंक जाय अशें म्हाका दिसता। आनी हो रस्तो जो केला पळय बायपास म्हणून तो तुमकां कितें दिसता, सामको युजफूल जाला असो लोकांक? कित्याक हांगा अशे घटना घडत आहा अजून पर्यंत। हय न्ही, कित्याक अशें पळोवंक गेल्यार लोकांची सोय जाता पूण तो सोय करच्या पयलीं हे बाकीच्यो यंत्रणा आसा पळय हे हाचेरूय लोकांनी म्हणजे सरकारान लक्ष दिवपाक जाय। जसो 2024 इनॉग्रेशन केल्लें ताका 1 वर्स निकतें जाता आनी अश्योच जर 1 वर्सा पयलीं सुद्दां म्हणजे त्याच्या गॅपान सुद्दां एकीकडे फुडें खंय तरी लँडस्लायड जाली, तो रस्तो बंद दवरलेलो आनी ती लँडस्लायड जे कितें जालें ते सायडीन कटिंग करून तेंच्यांनी वॉल्स बांदपाचे। पण हांव कितें म्हणटा की तशें जर तुमकां दिसता खंय खंय पर्टिक्युलर गजालीचेर थंयसर तुमी रस्तो बंद करूंक जाय ऑर डायव्हर्जन दवरूंक जाय। कित्याक आयज हे विशय जाला, फाल्यां आयज हो पळोवपाक गेलो जाल्यार ही बॅरिकेड्सा खातीर हो सकयल येवना, तोच जर बॅरिकेड नासलेले रस्त्यार येतले आसले आनी दुर्घटना जातली आसली। आमी हांगा साखळेच्यान, बिचोलच्यान, मयेच्यान हांगाच्यान ट्रॅव्हलिंग करता, रातचे करता, दिसाचे करता, केन्नाय करता। तर ही दुर्घटनेन हांव जर थंयसर बळी पडलेलो जाल्यार हेजो कितें परिणाम जातलो आसलो हे तुमी विचार करूंक जाय। म्हणजे तुमी ह्यो जो हायवे केला अंडर म्हणजे कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट करिनासतना तुम्ही इनॉग्रेशन करता, ते लोकांचे जीव घेवपा खातीर करतात काय कित्या खातीर करतात हे तुम्ही विचार करा। मिडल क्लास जे आसा त्यांचो तो टॅक्सातलो पैसो आसा आणि ह्या टॅक्सातल्या पैशाचे तुम्ही जर अंदाधुंदी म्हणजे विदाउट एनी प्लॅनिंग अनमॅच्युअर्ड थिंग हे जाल्लेली आसा। लोकल आमदारान हितून लक्ष दिवपाचें आसा। आयज असेंब्ली चालू आसा, लोकल आमदारान हो विशय करूंक जाय, हांगा खंय तरी डायव्हर्जन करूंक जाय आणि काम कंप्लीट करूनच मागीर इनॉग्रेशन करूंक जाय। ताच्या पयलीं इनॉग्रेशन करूंक जायना। ही सादी बुद्धी म्हणजे ल्हान भुरग्यांक सुद्दां हेची हे आसतली, बुद्धी आसतली। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।